आयुर्वेदिक दोतोरांनी राज्याच्या अर्थसंकल्प 2026 आयुषा खातीर समर्पित मंत्रालयाची घोषणा तशेंच भलायकी धोरण सुरू केल्ल्यान येवकार दिला, जाका लागून आयुर्वेदिक दोतोरांक राज्यांत प्रॅक्टीस करपाक मदत जातली अशें ते म्हणटात। तशेंच राज्यांतल्या एकात्मिक ऑन्कॉलॉजी क्षेत्रात घटमूट करपा खातीर केल्ल्या वांटपाची तोखणाय तांणी केल्या। मनान आनंद गर्व आणि खोस भोगता। काल बजेटरी अनाउन्स गोयचो बजेट अनाउन्स जालो आनी तातूंत आमचे यशस्वी आमचो दोतोर मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी घोशणा केली की एक सेपरेट आमचो आयुष डायरेक्टोरेट संपन्न जातलो। तशेंच आमची आयुष पॉलिसी 2026 ही अनाउन्स केल्ली आसा। म्हाका दिसता एक खूब गरजेची अशी काळाची गरज अशी जी आयुष डॉक्टरांची गरज आशिल्ली ती एक म्हाका दिसता पूर्ण जाल्ली आसा। हांवें आतां प्रॅक्टीस सुरू केल्या 20 वर्सां जालीं। हांव आमच्या आयुर्वेदीक कॉलेजीचो पयल्या बेंचीचो पयलो स्टुडंट आनी म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी पास आउट जाले तेन्ना आमकां आमचें एकच ध्येय आशिल्लें की क्लिनीक ओपन करपाचें, पेशंट पळोवपाचें आनी आपली उदरगत करपाची। पण ही आतां जेन्ना ती पॉलिसी जी अनाउन्स जाल्ली आसा, संपन्न जाल्ली आसा, म्हाका दिसता तांणी कितें खूब फाटो ओपन केल्ले आसात। म्हणजे एक भुरग्यांची जी आमची आतां कॉलेजींतल्यान जे ग्रॅज्युएट पास आउट जातलो तांचो एक दुसऱ्या प्रकारे दृश्टिकोन जातलो, म्हणजे स्वता कशें आपूण पांयाचेर उबें रावपाचें। आतां पयलें आसा की आयुष डॉक्टर आसून सुद्दां आमी गव्हर्मेंट सर्विसा कडेन धांव मारता, पण तशें जावचें ना। आतां प्रत्येकान म्हाका दिसता आतां वेलनेस पॉलिसी जशी ही घोशणा केल्ली आसा, प्रत्येक जाण म्हाका दिसता आपलें वेलनेस सेंटर कशें उबें करपाचें आनी फुडें आपल्या पेशंटांक कशें बरें करपाचें। म्हणजे सरान आमचे डॉक्टर निलेश कोरड्यान प्रिंसिपलान म्हणलेलें आसा की पयलीं जें आमचें कशें आशिल्लें की पेशंट आयलो ताका ट्रिटमेंट करपाची आनी ताका बरो करपाचो, पण हें ट्रिटमेंट करचे पयलीं तो कसो बरो जावचो ना हाचो विचार कोणी केल्लोच ना। आनी हें म्हाका दिसता गोंयच्या गव्हर्मेंटान पहिल्यांदा म्हाका दिसता हाचो विचार केल्लो आसा। युनिव्हर्सिटी जावन कितें जाता हाजें एक मोठें काम सरान ऑनरेबल CMन केलां तें जे नवीन भुरगे, जे नवीन ग्रॅज्युएट्स आयुर्वेदा कडेन वळटात, आमच्या कॉलेजी थ्रू डिग्री घेतात, तांकां एक मोठें प्रोत्साहन मेळटा। ती भुरगीं एज कॅरियर जे आयुर्वेद ऑप्शन आपूण कॅरियर म्हणजे चूज करतली, तांकां एक सेपरेट आनी आपली ओन आयडेंटिटी दिवपाचें काम काल आमच्या ऑनरेबल CMन केलां। आयुर्वेद हो क्षेत्र खूब व्हडलो जरी आसलो, आज पर्यंत जगाचेर खूब कमी गेलो। मोदी सरकार येतकीच ह्या क्षेत्राक इतली चालना दिली की आज वेगळ्या वेगळ्या देशांनी आयुर्वेद कॉलेजां इस्टॅब्लिश जाली, वेगळ्या वेगळ्या देशांनी आयुर्वेद सिस्टम इस्टॅब्लिश जालो आनी हाज्या खातीर आमचो गोंयचो दोतोर कितलो तयार आसा हें म्हाका सांगपाक खूब गर्व दिसता की अनेक दोतोर जे आमच्या कॉलेजींत शिकल्यात हे फॉरेन पेशंटांक ट्रीट करतात एज वेल एज वेगळ्या वेगळ्या देशांनी वचून थंयी प्रॅक्टीस करतात। पर्संटेज जर तुमी पळयशात बाकीच्या सगळ्या स्टेटी पेक्षा गोंयची पर्संटेज सगळ्यांत चड आसा आनी हाचें एकमेव कारण आमकां आमचें शास्त्र उलोवपाक शिकयल्यात आनी आमचे कडेन ती एबिलिटी आसा फॉरेनान वचून लोकांक सांगचें आमचें शास्त्र कितलें बरें आसा तांकां कन्विन्स करचें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक।